बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्तांक कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या पुत्राच्या नियाळाक स्वागत. आज मे महिन्याची 4 तारीख पास्का काळाच्या 5व्या हप्त्याचो सोनवार. आज मी बागेबोंत आंजेल मारिया प्रात आणि सांजुजेचो लुकस एक याजक आणि रक्त साक्षी हांचो उडासामे काडटा. सांगतच जागतिक उज्या तांबवणे दळाचो दीस आज. इंटरनॅशनल फायर फायटर्स डे आणि कल्लिद्दलो खणींत काम करतेल्यांचो दीस कोल मायनस डे. तर आता देवाचे उतर वाचून नियाळ करूंक मुखार जाया. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतले वाचप. अध्याय 16 वळी 1 तावन 10 पर्यंत. तवळ पावलो देर्बेक आणि उपरांत लिस्त्राकी पावलो. थंय तिमोथी नावाचो एक शिस आसलो. ताची आवय जुदेव कुळयेची. ती आता भावार्थीन. पूण ताचो बापूय एक ग्रेक. लिस्त्रांतले आणि इकोनियंतले सर्व भाव तिमोथीक भोव चड मानताले. देखून ताका आपणा सांगता व्हरूंक पावलाक मोन जालें. पूण ताचो बापूय एक ग्रेक म्हणून त्या गांवच्या सर्व सुदेवांक कळीत आसलें. देखून तांचे खातीर पावलान ताका सुन्नत केली. उपरांत शेरानशेर ते भोंवून वेता आसतना जेरुसलेमांती धर्मदूतां आनी मालगड्यांनी घेतलेल्या थारावा भशेन भावांक ते कळीत करताले आनी ते पाळिजे म्हणून तांकां सांगताले. अशें त्यो पवित्र सभा दिसान दीस भावार्थान तिर जायत आनी संख्यान सडत आयल्यो. ते फ्रिजिया गलात्सिया प्रांतांतल्यान उतरून गेले. कित्याक आसिया प्रांतांत देवाचें उतर परगट करूंक पवित्र आत्म्यान तांकां आडवरलेलें. मिसियाचे गडीसरशीं येवन पावतच तांणी बिथिनिया प्रांतांत प्रवेश जावंक प्रयत्न केले. पूण परत्यान जेजूच्या आत्म्यान तांकां सोडलें ना. त्या पासोत मिसियाचे गडीसरशिल्ल्यान पाश्चार जावन ते त्रोआसाक गेले. थंय ते राती पावलाक एक दर्शन देखलें. मासेदोनियाकार एकलो उबे रावन ताचे लागीं अशें प्रार्थना म्हणटालो, तूं मासेदोनियाक ये आनी आमकां कुमोग कर. हें दर्शन ताणें देखतच थंयच्या लोकांक सुवार्ता परगट करूंक देव आमकां आपयता म्हूण समजून तुर्तान मासेदोनियाक भायरसून वचूंक आमी तयार जाल्याव. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भाऊनो आनी भयणीनो, तुमी सक्कडी टुराक गेल्यात आसतले. एक ना एक टुराक जावं पुरो ल्हान आसतना प्रवासाक वेचें इस्कलात हांव न्हू, वा व्हड जाल्ले उपरांत जावं पुरो टुराक, जावं पुरो यात्रेक पयणाक, जावं पुरो सैऱ्यांगर, कितें आसूं वचोंक डेट फिक्स केल्या, वेहिकल सांगलां आनी टिकेट बूक केल्या. थंय वचून रावंक हॉटेल बूक केलां, जेवणाची विलेवारी जाल्या आनी पॅकिंग करणं जालां. टिकेटी हातांत आताच. खंय सक्कड वचोचें, कितें रावोचें, सगळें टायम टेबल इटिनररी रेडी आसा. आनी लास्ट घडये वचोंक जायना. एकच हुशार नासतना जालें. दुसरें
ट्रिप एजंटान कॅन्सल केले, वा फ्लायटान कालंगी प्रॉब्लेम असा, वा तुम्ही गेल्यात पण थंय गेल्लेच तुमची पर्स आणि सकट चोरून गेले, कशें बगत तुमकां? हे सकड बऱ्याक जालें म्हणून समजूंक तुमच्यान जायत गी? भाऊ न्ही बडिनो, हांवें कित्याक सांगता, पाऊलुचें दुसरें मिसांव पयण अशेंच जालें. ताणें एक प्लॅन केल्लें, पूण त्या प्लॅना प्रमाणे चलोवंक पवित्रत्म्यान सोडूंक ना. आयच्या वाचपाच्या दुसऱ्या भागांत तुमी पळयलें जाल्यार आसिया प्रांत्यांत देवाचें उतर परगट करूंक पावलोन प्लॅन केल्लें, पूण पवित्रत्म्यान तांकां आडवारलें. मिसियेचे गडी सरशी येवन पावतच ताणें बिथिनिया प्रांत्यान प्रवेश जावंक प्रयत्न केलें, पूण परत्यान जेजूच्या आत्म्यान तांकां सोडलें ना. पळया, समजलें न्ही आतां? अशें घडता आसतना पाऊलुक दिसा की निराशा जाली आसतली, फ्रस्ट्रेशन भोगलां आसतलें. कित्याक ताणें आनी ताच्या सांगात्यान जायतीं शहरां भेट करूंक येवजन घाल्लें, पूण खंय वचूंक पवित्रत्म सोडिना. ल्हान आसतना घरा सैरी आयलीं जाल्यार तांणी वचनाजो म्हणून आमी वांडो लिपोवन दवरच्यो आसच्यो, वा तांचें दुसरें कालें वस्तुरगी कालें लिपोवन दवरचें आसचें. तुमकां उडास आसतलो. तशेंच सांगा, पवित्रत्म तांकां खंय वचूंक सोडना. कित्याक? देव कित्याक असल्यो अडकळी तांच्या मोदें घालता? पवित्रत्म कित्याक तांकां वचोंक सोडना? पवित्रत्म्याक गुत्त ना गी, पावलो कांय भोवंक वेसो न्ही, गम्मातां मारूंक वेसो न्ही, मजा करूंक वेसो न्ही, देवाचें उतर परगट करूंक वेसो. तर देवाचें उतर परगट करूंक वेतना असल्यो अडकळी कित्याक? पाऊलुक हें सकड समजूंक सुलाभ जालें गी, हें पुरा देवाचें येवजन म्हणून. पूण मुखार भोवून न्ही बणिनो, पाऊलुक फस्ट तें समजूंक सुलाभ जावना. पूण कितें जालें, एका राती पाऊलुक एक दर्शन मेळ्ळें. कसलें दर्शन? मासेदोनिया गांवचो एकलो ताचे मुखार उबे रावन अशें प्रार्थना करता, अशें सांगता, तूं हांगा ये, तूं मासेदोनियाक ये आनी आमकां कुमोक कर. आनी पाऊल कितें करता, हें दर्शन देखतच तांच्या लोकांक सुवार्ता परगट करूंक देव आपणाक आपयता म्हूण समजून तुर्तान मासेदोनियाक भायर सरून गेलो. पाऊलून सकड प्लॅन केल्लें, पूण आतां ताचें प्लॅन कोणशाक दवरून तो देवान दिल्ल्या दर्शना प्रमाणे वेता. आनी अशें गेल्ल्यान मुखार भोवून न्ही बणिनो, मासेदोनियांतावन तो उपरांत फिलिपीक गेलो, फिलिपीतावन कोरिंताक, कोरिंतातावन तेसलोनिकाक, आनी जे कितें आज आमी ग्रीस म्हणटा तांच्या जायत्या जाग्यांक देवाचें उतर ताणें परगट केलें. भोवून न्ही बणिनो, थोडे फावटी देव आमकां कशें मुखारसून व्हरता, पवित्रत्म कशें आमकां गायड करता, हें आमकां समजना. आनी त्या संदर्भार आमकां समजना जाल्यार, आमच्या राजावाक तें सारकें म्हूण दिसना जाल्यार, ताचो फाटलाव करून गेलो जाल्यार आसा पळय, वर्ती बेसांव आसात. आमी चिंतल्याक एक्झॅक्ट ऑपोजीट कर म्हूण देव म्हणटलो. जे कितें आमी प्लॅन केलां तें नाका, तें सोडू, जे कितें हांव सांगता तशें कर म्हणून पवित्रत्म सांगतलो. आनी तें पाळ्ळें जाल्यार मुखार भोवून न्ही बणिनो, आमकां बेसांव आसा. आनी मात्र न्ही, तातूंत जायतें बरेंपण जाता. कित्याक आमी अस्कत सैमाचे, आमी अशीर मनोभावाचे
अशीर चिंतपाचे. पूण देवाचें येवजण इतलें विशाल की ताका आमी सय म्हळें जाल्यार कितलें बरें जाता. त्या आईच्या वाचपांत सत जाला, सांपावलूच्या जिवितांत सत जाला. त्या देखून म्हाका भाऊन आनी भयणीनो, थोडे फावटी आमकां पावलूक दिसलेलें बरें दर्शन दिसचें ना, पूण खंडीत जावन आमकां कळटा आनी जेजू दाखयता, अळें अशें कर तूं. अंतस्करणाचो ताळोक थोडे फावटी सांगता आमकां. मागण्यार आसतना आमकां थोडें मार्गदर्शन मेळटा, वडिलांतावन आमकां गायडन्स मेळटा. ते आमच्या चिंतपाक विरोध आसूंक पुरो, ते राज जावं म्हण आमकां भोगचें ना, पूण तें फॉलो केलें जाल्यार खंडीत जावन व्हड बेसांव आसा. हें पवित्र पुस्तकाचें सत आयच्या वाचपांत परत्यान आमच्या मुखार हाडलां. सत सांपावलूच्या जिवितांत तें सत जालां. तर आमी ट्राय करयांगी देवाच्या मार्गदर्शनाखाल चलोवंक, पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणेखाल चलोवंक. आतां आमी आईचें किर्तन मागया. श्लोक. संतोसान सोम्याक जय जय म्हूण ए पृथ्वे. संतोसान सोम्याक जय जय म्हूण ए पृथ्वे. संतोसान सोम्याक जय जय म्हूण ए पृथ्वे. उल्हासान ताची सेवा कर, संतोसाचीं गितां गावून ये ताचे समर. संतोसान सोम्याक जय जय म्हूण ए पृथ्वे. सर्वेस्परूस देव म्हूण जाणा जया, तो आमचो रचणार, आमी ताची जावन आसाव. आमी तसो लोक, ताच्या हिंडाच्यो शेळयो. संतोसान सोम्याक जय जय म्हूण ए पृथ्वे. आमचो सर्वेस्पोर कितलो बरो, ताची कृपा युगा युगांतराक, ताचें विश्वासीपण संततेचे संततेक बाळटा. संतोसान सोम्याक जय जय म्हूण ए पृथ्वे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार मठवर्षांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरतांव. आमच्या त्या सावांपासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये भोव दयाळी आंकवारी मरये, तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्य खण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी म्हजे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माये, म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणें आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये,
आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आम्हा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये, कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता, तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता हांव. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतले वायटा विघ्नांतले तुवें राखलां देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें, सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतले हांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागता हांव. तुज्या आनी तुजे हातीं आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिव. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटाव. प्रत्येक जावन फादर निकेश डिसोजा कर्मिलेत, बेवन जो मतायस कंकनाडी मंगळूर टाउन, एल्विटा लोबो कुलशेखर मंगळूर टाउन, मोर्चा मेरी कोयमुत्तूर टाउन, मोनिका लुविस ताने मुंबई टाउन, नेल तावरो मुलुंड मुंबई टाउन, सीमल डिसोजा कुडुपू मंगळूर टाउन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. लॅन्सी लुविस आनी विनीता पिंटो पुत्तूर आतां कुवेट टाउन, प्रशांत मोंतेरो आनी लविना डिसोजा कोप्पा चिकमंगळूर टाउन, रेक्सन मार्टिस आनी प्रीती डिसोजा कुलशेखर मंगळूर टाउन. काजरसो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावन दी म्हूण आमचें मागणें. ते सांगता देवदीन मीरा मारिया कुलासो हॉस्पिट मुंबई टाउन, फादर ब्रदर मॉर्गन अटाईदे कर्मिलेत, जॉकिम तावरो गुरपूर कैकंब टाउन. देवदीन जाल्ल्या हांकां सर्वीस पर देव सस्नीक विशय फावो करी म्हणून आमचे मागणे. त्या बराबर फादर रायन पिंटो आज ताचो याजकी दिक्षेचो दीस संभ्रमता. शाबासकी तांकां, देवाच्या आशिर्वादान तांच्या गवळीक वावराचेर आमी मागया. फाल्यां परत मेळया. मोग असो.